नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. बायलांक सुरक्षा दिवपाक भाजप सरकार थारला अपयशी. काँग्रेसीचो आरोप. कुडचडे सेक्स रॅकेट प्रकरण बायलां तशेंच चलयां आड वाडपी गुन्यांवाचेर महिला काँग्रेसीन काडलो मोर्चा. तिवाय वाडो कळंगूट कॅसिनोत जुगार खेळपाक आयिल्ल्या गटांमदी वाद जावन एकल्याचो केलो खून. इश्टानूच केला इश्टाचेर सुरयेन हल्लो. सध्या दुबावीत आसा फरार. फोंड्या पोटवेंचणुके खातीर रितेश गितेश आनी भाटीकारां मदीं चल्ला अटीतटीची लढत. प्रचार चल्ला नेटान. लोकांच्या हातांत उमेदवाराची शेंडी. SIRचो उमेदवाराक बसतलो फटको. लोकांची नदर केंद्रीत. मडगांव नगरपालिकेच्या गार्डनात येवपी प्रस्तावित प्रकल्पा आड काँग्रेसीचो फुडारी चिराग नायकान आमरण उपोषण घेतले फाटी. मडगांवकारांचे दोळे उगडपाच्या यत्नाक आयले यश. मडगांव नगरपालिकेच्या चिल्ड्रन पार्काची जाला उतिकाय. संबंधितांनी या प्रकाराचेर केला दुर्लक्ष. थळाव्यांचो आरोप. दिवचले वालशी वड्डे वाठारात फाटली 2 वर्सां जाली फुटल्या उदकाची पायपलायन. संबंधिताची चल्ल्या पुरायपणान आडनदर. थळाव्यांचो सणसणीत आरोप. आता खबरो विस्तारान. गोंयांत बायलांचेर वाडपी अत्याचार आनी कुडचडेवेल्या सेक्स रॅकेटाच्या प्रकरणावेल्यान महिला काँग्रेसीन मोर्चा काडलो. बायलांक सुरक्षा दिवपाक भाजप सरकार पुरायपणान अपेशी थारला. कुडचडे सेक्स रॅकेट प्रकरणांतल्या पिडितांचो आंकडो 100 परस चड आसपाक शकता. देखून ह्या प्रकरणांत महिला बाल आयोगान खर भुमिका घेवची अशी मागणी काँग्रेसीन केल्या. तशेंच शिक्षण खात्यान पीडित चलयेचें कावन्सिलींग करचें अशी मागणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान केल्या. कालसून 3-4 दीस तुम्ही नॅशनल मिडियाचेर पळयतले गोवा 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 अशें आयकपाक येता. गोवा आनी भाजप के नेता अशें आयकपाक येता. तर पळयलां आमी आतां हालीं कितें केस घडला ते मोठो स्कॅन्डल आनी आमी म्हणूंक शकता एक मोठो कांड जाल्लो आसा कुडचडे वाठारांत. आनी त्याच निमतान आमी पयलीं प्रेसात मिडियाक तुमकां अड्रेस केल्ले. पण आयज गोवा प्रदेश महिला काँग्रेस अलॉंग विथ काँग्रेस पक्षाचे आमचे प्रेसिडेंट अध्यक्ष अमित पाटकर हांगा आमी जमलेली आसा की आमचो आवाज उठोवपाक जे हे रायज इन क्रायम अगेन्स्ट विमन आनी चिल्ड्रन आमी 2014 पासून आता पळयल्यार ऑन एन एवरेज दर म्हयन्याक 2 मर्डर आनी 9 रेप जायत आसा. हे फक्त रिपोर्टेड दर म्हयन्याक. सो हे कंडेम करपाक आमी आयचो ह्यो मोर्चा काडलेलो आसा. आनी एक आमी पळयला जेन्ना हे रायज इन क्रायम जाता सरकार जे बेटी बचाव बेटी पढाव म्हणटा तेंकां कशेंच महिलेंचे भुरग्यांचे हे जे क्रायम वाडलेले आसा तेजे कांयच पडून गेल्लेले ना. त्या दिसा 2 दिसा पयलीं भाजपचे अध्यक्ष दामू नायक तेंच्यांनी म्हटले की आमी विचार करतात जो अक्यूज्ड आसा तेजे आवय बापाय बद्दल विचार करूंक जाय. हांव कितें म्हणटा अक्यूज्ड एकटो आसा तेणी 30 नाबालिग चलयांचेर लैंगिक अत्याचार केला. त्या 30 चलयांच्या आवय बापायचे तुका विचार येयना. तुका एकूच तुमचो भाजपचो नेतो इन्वॉल्ड आसा म्हणून तुम्ही तांकां प्रोटेक्ट करूंक शकता. गोंयांतले सगळ्यात व्यस्त पर्यटन थळ म्हूण फामाद आशिल्ल्या कळंगूट वाठारांत एका पर्यटकाक धारदार सुरयेन हल्लो करून जिवेशी मारून उडयल्याची एक धक्को दिवपी घडणूक उजवाडाक आयल्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ही घडणूक कॅसिनो संबंधीत वादाक लागून जाल्या अशी मुखार आयला. या घडणुकेक लागून पर्यटक सुरक्षेचो प्रश्न परत एक फावट उप्रासला आनी पुराय उत्तर गोंयांत भयाचें वातावरण पातळ्ळां. पळयात. गोंयांत खुनाची प्रकरणां वाडत आसा मात थांबपाचें नांव घेयना. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मरण आयिल्लो पर्यटक सुटये खातीर गोंयांत आयिल्लो खंय. शुक्रार राती उसरा कळंगूट वाठारांत ताजे कडेन तोंडी वाद जालो. कसिनोतल्या वेव्हाराचेर वा थंयच्या वादाचेर हो वाद सुरू जालो अशी म्हायती मुखार आयला. सुरवेक फकत वाद आशिल्ली ही गजाल अचकीत हिंसक वळण घेतले. रागान भरिल्ल्या आरोपीन पर्यटकाचेर धारदार शस्त्रान हल्लो केलो खंय. तातूंत तो गंभीर जखमी जालो आनी उपचारा पयलींच ताका मरण आयले. पुलिसांची चौकशी सुरू आसा. हे घडणुकेची माहिती मेळटाच कळंगूट पुलिसांनी पंचनामो केलो. मडे शव विश्लेशणा खातीर धाडल्या आनी पुलिसांनी खुनाची केस नोंद केल्या.
वाठारांतले सीसीटीव्ही फुटेजांची तपासणी सुरू आसा आणि दुबावितांची वळख करपाचो वावर झुजा पावंड्यार सुरू आसा। हो वाद खंयच्या कसिनो कडेन संबंधित आशिल्लो आणि थळावे वा हेर पर्यटक तातूंत आसात काय ना हाची चौकशी पुलीस करतात। कळंगूट, बागा ह्या सारख्या वाठारांनी रातच्या वेळार अशा हिंसक घडणुकांचो आंकडो वाडत आशिल्ल्यान थळाव्या नागरिकांनी आणि व्यावसायिकांनी हुस्को उक्तायला। या प्रकरणातल्या मुखेल आरोपींक अटक करपा खातीर पुलिसांनी चौकशी सुरू केल्या, मात परत एक फावट कायदो आणि सुवेवस्थेविशीं प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला। आज सकाळी तिवायवाडो कलंगूट हांगा साकून एक अननोन मनीस जाची एज आसा 30 ते 40 वर्सां हाजी मर्डर जाल्याची आमकां पुलीस स्टेशनची रिपोर्ट जाली। त्या प्रमाणे आमची पुलीस टीम इमिडिएटली थंय वचून आमचो एक साक्षी पंचनामा चालू आसा। आमी ह्या मनशाची वळख फोटोवपाची ट्राय जाल्ले आणि हातूंत जे कोण एक्यूज आसा पळय तांकां बेगिनातले बेगीन अरेस्ट करपाची आमची प्रयत्न चल्ला। मर्डर कसो कितल्यांक जालो मर्डर अंदाजे म्हाका दिसता सकाळ फुडें 5:30 ते 6:30 हातूंत भितर जावपाक जाय असो दिसता। आमी ताचो तपास चालू आसा। वेपन यूज केला विक्टीम आसा तो हांगासर पाहिला सर नायफ घेवन आयडेंटिफाय जावपाचो आसा सांगता तुमकां आयडेंटिफाय जातकीर सर हे कोण ट्युरिस्ट काय कोण कितें सगळें आयडेंटिफाय करपाचें अजून कांय जावना ताका लागून अननोन म्हणून सांगलें। गोमंतक टीव्ही खातीर विना मांद्रेकार। कळंगूट खून प्रकरणात पोलिसांनी बेगोबेग कारवाई करून एका दुबावित आरोप्याक अटक केल्या। मध्य प्रदेशातल्या कोमल बरसकर पिराय 28 हाका पोलिसांनी ताब्यात घेतला। कॅसिनो संबंधित वादाक लागून हो खून जाला असो दुबाव आसा। पळयात। रिपोर्ट जाल्या त्या रिपोर्टांत आमी मर्डर केस रजिस्टर केल्या। जो मनीस मेला ताचें नांव आसा राजबर रवी नारायण रामदर्शन भाई। ही इज फ्रॉम गुजरात सुरत आणि हे लोक 4 जण लोक ताचे फ्रेंड्स गोंयान मुंबयच्यान आयिल्ले फ्रॉम डिफरंट डेस्टिनेशन तांकां खंय तरी काजिनोन काम सोदपाक। सो तांचे ताजे एकट्याची मिसेस आसा तेजे बद्दल कितें तरी अशें तशें उलयलो। तिका आपल्या मोबायलाचेर पळोवपाक जाय आनी कितें पळोवपाक जाय अशें जेन्ना सांगलें तेन्ना एक्युज्डाक राग आयलो आणि तांचे भितर आर्ग्युमेंट्स जाले। आर्ग्युमेंट्स जातकीर ताच्या रुमान तांची पयली झगडी जाली स्टार्ट आणि दे आर फॉलोड इन फ्रॉम बिहायंड अप टील द स्विमींग पूल आणि थंय पावतकीर ताणें मेन जो एक्युज्ड आसा ताचें नांव जावन आसा कमल बरसकर 28 वर्सां आणि ताका ताच्या छातीचेर सुरी तोपून ताची मर्डर केली। ह्या एक्युज्डाक आमी अरेस्ट केला। कलंगूट पुलीस स्टेशनाच्या लोकांपान तो आसा। ताचो फुडलो रिमांड आमी घेवन मुखावेलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू दवरतले। फातोडा पोलीस स्टेशनाच्या अधिकार क्षेत्रात आशिल्ल्या ओल्ड मार्केट सर्कल वाठारात जुगार उक्तेपणान चलता अशी धक्को दिवपी माहिती उजवाडाक आयल्या। हाका लागून कायदो आणि सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जाला आणि पुलिसाच्या कृतीचेरूय प्रश्न उप्रासता। पळयात। फोंड्या पोटवेंचणुकेत राजकीय समीकरणां चडांत चड रंगीत जायत आसा। भाजप, आप आणि काँग्रेस पक्ष हाजे मदीं अटीतटीची लढत चालू आसा आणि ताचो परिणाम समाजातल्या वेगवेगळ्या वर्गाच्या मतांचेर आदारून आसतले। आता कोण वेंचणुकेत बाजी मारतलो, कितल्या जाणांक SIRचो फटको बसतलो हाचेर आता पुराय गोंयच्या लोकांचें लक्ष केंद्रीत आसा। फोंड्या पोटवेंचणुकेंत ओंदू खर सर्त दिसता। आमच्या सर्वेक्षणाच्या मतान फोंडा मतदारसंघात ST समाजाची सुमार 1800 मतां, OBC समाजाची 7500 मतां आणि भंडारी समाजाची 5500 मतां निर्णायक थारतली।
हे पोटवेंचणुकेत सर्गेस्त रवी नायकाचो पूत रितेश नायक भाजपा कडल्यान मैदानाचेर पावला. ताका प्रियोळचो आमदार गोविंद गावडेचोय तेंको आसा. देखून गोविंद गावडेचो एससी समाजाचेर कितलो प्रभाव आसा ते पळोवप महत्वाचे थारतले. बामण भटांकडेन प्रचार करपाक मंत्री सुदीन ढवळीकर आसा. तशेंच मुस्लिम आनी क्रिस्तांव मतदार खंयच्या पक्षाक कौल दितात हाचेर सगळ्यांचेच लक्ष आसा. आता गोविंदाच्या नेतृत्वाखाला आनी मंत्री सुदिनाच्या नेतृत्वाखाला रितेशाक कितली मतां मेळटली ते पळोवपाचे. मजगती आप पक्षातले गितेश नायक आनी काँग्रेसीचे केतन भाटीकार हे रिंगणात देवल्यात. जाल्यार काँग्रेसीचो केतन भाटीकार जो ह्यान आदी लेगीत सर्गेस्त मंत्री रवी नायकाच्या विरोधात रावन काटेकी टक्कर दिल्ली तो आता रवीच्या पुताक हारोवपाक यशस्वी जाता काय ना आनी केतन खुद्द सारस्वत समाजाचे कितली मतां हाडटा ताचेर सगळ्यांचेच लक्ष आसा. फाटल्या लोकसभा वेंचणुकेत भाजपाक 14,189 मतां मेळ्ळी जाल्यार काँग्रेस 8,592 मतांनी फाटी आशिल्ली. पूण अंदू SIR मतदारांच्या संख्येत बदल जाल्ल्यान आनी सुमार 4,000 नांवां वगळायल्या उपरांत वट्ट मतदारांची संख्या 28,000 जाल्या. आता सध्या फोंड्याक कोण बाजी मारतलो, कोण हार खातलो, लोक कोणाक भोवमतान कौल दितलो, सर्गेस्त मंत्री रवी नायकाची लेगसी ताजो पूत रितेश मुखार व्हरतलो काय, भाटीकार मोगोवपाचो शिव सोडून काँग्रेसीचो हात धरला तातूंत लोक खोशी आसात वय, आपाचो पक्षाचो उमेदवार गितेश नायक जो आतांच वेंचणुकेच्या रिंगणात देवला ताचेर लोक विश्वास दवरून भोवमतान ताका वेचून हाडटले काय, फोंडेचो फुडलो पात्रांव कोण, लोकांची मतां कोणाची गेम करतले हाचेर पुराय गोंयच्या लोकांचे लक्ष केंद्रीत आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मडगाव नगरपालिकेच्या गार्डनात येवपी प्रस्तावित प्रकल्पा आड काँग्रेसीचो फुडारी चिराग नायकान आमरण उपोषण फाटी घेतले. मडगावकाराचे दोळे उगडपाक केल्ल्या ह्या यत्नाक यश आयले. मडगावकाराच्या उदरगती खातीर हांव सदांच मुखार रावतलो अशें ठाम मत तांणी उक्तायलें. पळयात. फर्स्ट टायम एक हांवें हंगर स्ट्रायक केला कित्याक एक मना काळजांतल्यान म्हाका दुखपा लागलें. 3 दीस पयलीं म्हाका कळ्ळें की एक 4 कोटीचो प्रकल्प हांगा येता आमच्या गार्डनान. हो सरकाराचो जागो जावं पूण हें गार्डन मडगांवकाराचें आनी आमी मडगांवकार असले हांगा 4 कोटीचे अडंबर हाडपा दिवचे ना. स्टोरेज बिल्डींग हांगा बांदपाक सोदता हें कोणाक खबर नाशिल्लें. सो म्हाका दिसलें एका वेगळे तरेन पीसफूल प्रोटेस्ट विथआउट पब्लीक अपील कोणाक गॅदर हांगा करना आसतना पीसफुली एक प्रोटेस्ट करचो आनी म्हाका दिसता ती हांवें मेसेज पावयल्या आनी हांवें हो म्हजो हंगर स्ट्रायक एक्सटेंड केलो कित्याक CP चेअरपर्सनान काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन लोकांक मिसगायड केलें ज्याचें क्लॅरिफिकेशन हांवें दिलें आनी म्हजी आज ड्युटी मडगांवकारांक इनवॉल्व करून डे टू डे हांव याद करून दितलो की असले प्रकल्प हांगा शक्य जावचे ना आनी वेगळे तरेन दोतोर हांगा मडगांव आमकां आतां सांबाळचें पडटलें. कोणूय गोंय भायल्यान आयिल्लो मनीस वो फॉरेनांतल्यान आयिल्लो मनीस ती बिल्डींग दाखयत जाल्यार गार्डनांत 2 स्टोरेज बांदल्या इतले शाणे काय म्हणून तो आमच्यानी आसतलो. म्हणटकच आसतलो तो कोणाक आसतलो लोकांक कित्याक म्युनिसिपालिटी लोकांची, सरकार लोकांची, पंचायत लोकांची आनी लोक जर अशे वेळार ओगी रावले जाल्यार हें पसता. आतां विरोध जालो म्हणून हांगा रेस्टॉरंट जालें ना, नाजाल्यार हांगा बार आनी रेस्टॉरंट जातलें आशिल्लें आनी मागीर थंयच्यान भायर सरिल्ले कितलेशे मनीस हांगा पडिल्ले आमकां मेळटले आशिल्ले. तें जावंक पावलें ना कित्याक विरोध जालो, लोक शाणो जालो, लोक शिटूक रावलो. लोक शिटूक रावले बदल, लोकांनी आवाज काडले बदल आनी लोकांनी विरोध केले बदल ह्यो गजाली बंद जावच्यो ना. जागृताय जाले वाडोवया. दुसरो एक मार्ग आसा तेन्ना आतां ताणें हो उपास थांबोवचो आनी ह्या प्रकरणाचेर हो इश्यू जो आसा तो लोकां कडेन सोडचो, लोकांनी ते विशीं जागृताय करून फुडें सरचें. I hear that this place is being conducted for many illegal activities. It is occupied by loiterers and vagrants, and even people who solicit. This is intolerable. What is more, in these people then here robberies, they break into houses, and these citizens of Margao live in fear.
There's no police bandobast, I'm told, after in the night hours. So it's a free for all. The Margao citizens live in fear, so I request that more police bandobast should be there. मडगांव MMCचे चिल्ड्रन पार्क सामके वायट स्थितीत आसा. ल्हान भुरग्यांक खेळपा खातीर आशिल्ली उपकरणां आनी हेर सुविधा कडेन संबंधितान पुरायपणान दुर्लक्ष केला असो आरोप थळाव्यांनी केला. तशेंच वेळाच्या वेळार देखरेख जावंक नाशिल्ल्यान भुरग्यांनी खेळपाक येवपाचें बंद केलां. उद्यानांतल्या उदकाच्या फावंटनाची अवतिकाय जाल्ली आसा. देखून संबंधितान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन चिल्ड्रन पार्क बेगोबेग दुरुस्त करून दिवचे अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. हो पळय गार्डन आसा तें आगा खानान डोनेट केल्लें 1959 जेन्ना गव्हर्नर वासेलो डिसिल्वा आशिल्लो तेन्ना डोनेट केल्लें. आनी आतां ताजी परिस्थिती पळय, हांगा उदक ना, सगळीं सुकलां, कारंजाची कांय ना, कांय टी पडटाल्यो बऱ्यो, देखून हाजी परिस्थिती कांय ना. आनी लोक हांगा बायलो सोंपल्यो रातचे तुगेले हांगा पासय वॉकिंग करपा येताल्यो, ते एक तुगेली लायट ना, एक तुगेली लायट पेटना. आनी इतलें हें करपा सोडून रेस्टॉरंट घालता, ग्रावंड प्लस घालता, खंयची मोडून दुसरी घालता. त्या गार्डनाक वर्करांक रूम बांदतात जेवपाक, तांकां घराणे जेवण नाजाल्यार चेअरपर्सन जावं कोणी आपल्या घराणे दिवच तांकां जेवण व्हरून, कांय प्रॉब्लेम ना. पूण एक ग्रीन झोन आसा, हांगा कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर येवपाक शकना. ओन्ली स्विमींग पूल ना झोपाळे बी असले कितें तें घालपाचें. पयलीं हांगा आमी ल्हानपणा येता आसतना हांगा कासव आशिल्ले, सोंशे आशिल्ले, मानगी आशिल्ली. आतां उदक सुकलां, उदक ना तातूंत, कारंजी आनी कांय चलना. झाडां बी बरी मेंटेन केल्या, पूण ही मेन पळय आसा तें म्युनिसिपालिटीन तांकां फॉरेस्टाक दिलां. तांचे कडेन म्युनिसिपालिटीन नजर दवरपाक जाय. हें कितें सगळे फिक्चर्स तुगे चोरून व्हेले कोणें. चारी वटेन अशें आशिल्लें, पासय मारपाक बरें जातालें, कित्याक भायर ट्रॅफिकाक खूब रिस्क आशिल्ली, एक्सिडंट बी जायत म्हणून जाणटेली बायलो बी येता चडश्यो 6:30 येता. पूण हांगा लायट एक पेटना. सगळे मुद्दे हांवें पयलीं मांडल्या, पूण परत एकदां सांगता, मेंटेनन्स झिरो. हांगा खुबशे मडगांवकार म्हाका मेळपाक पावले आनी दे आर इन शॉक टू सी द सिच्युएशन, ज्या तरेन सरकारान दुर्लक्ष केला. आतां तुमी थंय फावंटन पळया, वॉटर बॉडी जाका आमी म्हणटा, पळया थंय एक मॉस्किटो ब्रिडींग ग्रावंड, थंय भितर एक कितें लायटीचो असो एक अरेंजमेंट दिसता, टोटल फूल ऑफ कळम, आनी ताजे ते मोजायक टायल. म्हाका खबर ना, सादें काम हें एक इन्स्ट्रक्शनाचेर एक बरे तरेन मेंटेन करून डे टू डे समज जर मॉनिटर केलें, एक प्रसन्न वातावरण मडगांवकाराक परत मेळटलें. आनी एक लायटी काल हांवें जें पळय वातावरण पळयलें, हें म्हाका दिसता रातचें सरकार गार्डन काळखान दवरपाक सोदता, कित्याक खुबश्यो इल्लिगल एक्टिविटी जावं न्ही म्हणून. एक लायट ना, म्हाका कळना कितें गव्हर्मेंटाचो म्हणल्यार एक सरकाराचो और मडगांवच्या आमदाराचो और म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सनाचो म्हणल्यार ह्या गार्डनाचेर तांचो कितें ते दुश्मान काय म्हणून अशें दिसता. ते पावल्या तरी भितर एक भितरल्यान दुखता हें पळयल्यार, विच इज नॉट एक्सेप्टेबल. हांव वेगळे मुद्द्या खातीर हांवें बशिल्लो गार्डनाचे, हांवें हाजे पयलीं इशू काडल्या, पूण आतां काल अशे तरेन समज जर एक रावंड मारलो, भुरगीं येना हांगा, भुरगीं भितर येना, पेरंट्स हांगा भुरग्यांक घेवन भोंवनात, हांगा येता ते बोलतेच लोक. कितें चल्लां? दिवचलच्या वाळशी बोड्डे वाठारात पायपलायन फुटून फाटल्या सुमार 2 वर्सांच्यान उदकाची नाशाडी जायत आसा. ही पायपलायन दुरुस्त करपा कडेन आदनदर जाता असो थळाव्यांचो आरोप आसा. गोंयांत आदींच पिवपाच्या उदकाचो उणाव आसा. कांय वाठारांनी बिलां टायमार येता, मात उदक येना अशेंय पळोवपाक मेळटा. वाळशेच्या पेन सर्कल वाठारात फाटली सुमार 2 वर्सां जाली उदकाची पायपलायन फुटून उदक गटरांतल्यान व्हांवून वता. ही पायपलायन नेमकी खंय फुटल्या तें कळना, मात रस्त्या पोंदाक फुटल्या आसूं येता असो अदमास थळाव्यांनी उक्तायला. पेन सर्कला कडेन आशिल्ल्या गटरांतल्यान उदक व्हांवून ते पडींग पडिल्ल्या लागच्या शेतांनी व्हांवून वता अशें थळाव्यांनी सांगलें.
संबंधित अधिकाऱ्यांक साबार फावटी कागाळी केल्यो तरी अजून मेरेन कसल्योच हालचाली ना. फकत पोकी आश्वासनाच मेळिल्ल्यान थळाव्यांनी नाराजगी उक्तायल्या. तशेंच बेगोबेग हो प्रस्न तडीक लावपाची मागणी केल्या. हे पायपलायन आमची वाळशी बायपास रोड आहा पळय पेन सर्कल थंय हे पायप मदीं मेन रोडार फुटलेले आसा. 2 वर्सां जाय दिली. आमी सगळे जे येवन दाखयल्ले हांवें तांकां हे अशें पाणी व्हांवता म्हणून. तेंच्यांनी म्हाका कितें सांगलें नवीन पायपलायन आमी घालतले तेन्ना ती ओल्ड पायपलायन आहा ती आमी बंद करतले. आयज पर्यंत ते बंद करून पावलेच ना आनी हे पाणी अशें वेस्ट जायता. पिवपाचें पाणी हे म्हाका तेंच्यांनी सांगलें म्हाका तेन्ना आतां मदीं रस्त्यार होणके मारूंक जायना म्हणून. आतां परत आयज गोमंतकाच्या पेपरार येयल्ली आहा बातमी की 15 काय 16 मे पासून बंद रस्ते बी खणपाचे ना. तेका लागून हांव विनंती करता की आतांच ते काम आसा पायपलायन फुटल्या मदीं मेन रोडार ती हेंच्यांनी दुरुस्ती करची. मागीर ती दुरुस्ती करपाक टायम नासतलो. पण तुम्ही कोणाक कळोवंक ना. आमी ही जी हाडून दाखयल्ले तेन्ना तेंच्यांनी कितें सांगलें ह्या घरांनी पाणी चडा नासलें तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें ती पायपलायन फुटला तेका लागून तें पाणी चडना. मागीर ताका उपाय कितें जाल्यार दुसरी नवीन पायपलायन आमी घालतली ती तुमकां आमी सप्लाय दिता. आनी ती तेंच्यांनी सप्लाय दिल्या उपरांत म्हाका तेंच्यांनी सांगलेलें ती दिल्या उपरांत रोखडेच आमी ते पायपलायन वयर बंद करता. खंय तरी तांकां जाणा ते बंद करूंक जाय पूण आयज पर्यंत ते बंद करिना आनी कोण तांकां सांगल्यार ते येवन पळोवंकूच तयार ना. दिसाचे दिसा वेस्ट जायता. 2 वर्सां जाय दिली वेस्ट अशेंच व्हांवता. आनी ते गटराचेर येयल्ले कारणान कोणाक दिश्टीच पडना. येता पळय शेतान वयता कितले केदे व्हडलो सो जाता तो पळय. पेन सर्कला कडेन ते फुटला तेका कितलेदा कंप्लेंट दिली येवन पळोवन वयता मिस्टेक मेळना म्हणून वयता. आनी आमकां उदक मातशें कमी येता. घरान खावपाक हें जालें जाल्यार झाडांक कमी येता. झाडांक कमी जाल्यार खावपाक कमी येता. तुझ्या मागणी कितें आसा. मागणी कितें करचें न्हू तेंच्यांनी सारकें मातशें. आनी हें उदक बरें उदक अशें पिड्ड्यार जाता लोकांक उदक मेळना आनी बरें उदक अशें पिड्ड्यार जाता ती खंत जाता न्हू. कितले तेंप जालो हे अशें व्हांवता. 2 वर्सां जाली. अशेंच व्हांवता. कोण पळयत नाही का. कळत ना. तुम्ही कंप्लेंट बी केल्ली. कंप्लेंट केल्या. कंप्लेंट करून ते पळोवन सुद्दां गेले म्हटल्यार तांकां मिस्टेकी मेळना म्हणटा. कितूनसून व्हांवता ते गटारांसून आनी गटारांसून येयल्या कारणान बरें कोणाक कळोंक ना पयलीं. आमी म्हणटात नळाक उदक कमी येता हे कोणी पळयला. वयर फातरी घातल्या न्हू खूब दिसांनी अशें कोणाक ते दिश्टी पडले ते. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. स्टायलिश रावप आणि व्हडल्यो गाडयो घेवन सान पिरायेच्या चलयांक फोसून तांचे कडेन लैंगीक संबंद दवरले उपरांत तांकां ब्लॅकमेल करतालो. स्नॅपचॅट आनी इंस्टाग्राम ह्या एपांतल्यान चलयांक फसयतालो. गुन्यांव फाट्यान बिरेस्तारा सोहम नायकाच्या घराचेर धाड घालून कांय गॅजेट्स जप्त केल्यात. उपरांत ही सगळी म्हायती मेळ्ळी. स्नॅपचॅट आनी इंस्टाग्रामा वयल्यान चलयांची फसवणूक. सोहम हो केप्यां सरकारी महाविद्यालयांत 3ऱ्या वर्साचें शिक्षण घेतालो. मात तो आपल्या क्लासीन बसच्या परस लागसरच्या हेर शिक्षणीय आस्थापनांनी वचून बसतालो. खंयचे सुंदर चली दिश्टी पडले की ताचें नांव सोदून इंस्टाग्रामा वयल्यान ताचे कडेन संपर्क करतालो. चलयांच्या सौंदर्याची स्तुती करून तांकां भुलयतालो. उपरांत तांकां भोंवपाक व्हरता अशें सांगून अनवळख्या सुवातेर व्हरून लग्नाचे हायस दाखोवन तांचो फायदो घेतालो. उपरांत तांचो व्हिडिओ काडून तांकां ब्लॅकमेल करतालो. चड करून स्नॅपचॅट एपा वयल्यान चलयां कडेन संपर्क करतालो अशें समाज वावरपी अवधा वेगसाचें म्हणणें. जेन्ना खंयचे चलयेक सोहम फसयतालो तेन्ना तो ताच्या भयणी विशीं वा इश्टिणी विशीं म्हायती मेळयतालो आनी मागीर तांकांय आपल्या सापळ्यांत ओडून घेतालो. अशा तरेन तो एका घरांतल्या 2 भयणींक जाल्यार दुसऱ्या कुटुंबांतल्या 3 भयणींक आपल्या जाळ्यांत तोडून घेतालो. सोहमाच्या काम वासनेक बळी पडपी चडश्यो चलयो 15 ते 18 वर्सां परस चड वर्साच्यो आशिल्ल्यो. पुलिसांक मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ताच्या लैंगीक त्रासाचो बळी पडपी चलयो आतां मेरेन 20 परस चड आसा. ह्यो चलयो फकत कुडचडे आनी लागसाच्या वाठारांनीच न्हय तर गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो आसात अशी म्हायती मेळ्ळा. ताच्या काम वासनेची बळी पडपी चलयो 10वी ते कॉलेजीत शिकपी आसात अशीय म्हायती मेळ्ळा.
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आप पक्ष भाजपाचोच एक फ्रंट म्हणून काम करता असो सणसणीत आरोप काँग्रेस गोय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान केला. फोंड्या पोटवेंचणुके खातीर फक्त भाजप आनी काँग्रेसी मदींच लढाय आसतली अशें पाटकरान स्पश्ट केलें. काँग्रेसचे गोय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी आम आदमी पक्षाचेर गंभीर आरोप केल्यात. आप पक्ष भाजपाचेच एक फ्रंट म्हणून काम करता. फोंड्या पोटवेंचणुके खातीर फकत भाजप आनी काँग्रेसीचीच लढाय. आप आपलो उमेदवार दवरून कितें करपाक सोदता तें कळना. तशेंच घड्याळ आनी साडयो वाटले म्हूण उमेदवार वेंचून येतात काय कितें अशे साबार प्रश्न पाटकरान केल्यात. जनता पार्टीचे फ्रंटल ते जेन्ना ते लढाय काँग्रेस आणि बीजेपी भितर जेन्ना आसा तेन्ना थंय तिसरो कोणी येवन ते करप. इट इज अ बायपोलर इलेक्शन. इट इज गोइंग टू बी अ बायपोलर इलेक्शन. इट इज स्ट्रेट फायट बिटवीन बीजेपी एंड काँग्रेस. सो हे थंय कॅन्डिडेट घालून कितें करपाक सोदता तेंच म्हाका कळना. आनी आय डोंट वॉन्ट टू टॉक मच ऑन देम. रिजल्ट्स लोक कितें आहा ते तांकां दाखयतले. झेडपीच्याय पयलीं हांवें सांगिल्लें की म्हाका खंयच आम आदमी पार्टीचो प्रेझेन्स गोंयभर दिसना आनी त्या रिजल्टान आमी पळयलें. हाली कॅम्पेन करताना तरी दिसता तुमकां फोंड्या जेन्ना तुमी कॅम्पेन घड्याळी वाटल्यो आणि लोकांक साडयो वाटल्यो म्हणून तशें जाता ते वाटता तुम्हीच हाडला मरे. तुम्ही मिडियानीच रिपोर्ट केले. त्यांचे काल मटेरियल जप्त केले विथ वेअर दे हॅव नॉट टेकन परमिशन. तुम्हीच मिडियानी ते हाडले. खंयच्या तरी मिडियान हांवें पळयला त्यो घड्याळीचे फोटो सुद्धा तुम्ही घातल्या व्हिडिओ. सो आय थिंक अशे लोकांक आमिशा दाखयली म्हणून तशे वोटर तशे कन्वर्ट जायना. मजगती फोंड्या पोटवेंचणुके खातीर काँग्रेसीचो नेटान प्रचार चालू आसा. देखून फोंड्या पोटवेंचणुकेत काँग्रेसूच जिखतली असो दावो पाटकरान केला. काँग्रेस पार्टी ते सीट जिखता. थंय आमचो प्रचारूय बऱ्या तरेन चल्ला. एवरी डे वी आर हॅव्हिंग कॉर्नर मिटिंग्स. आज आतां जस्ट गोईंग देट. आज आमच्या ऑर्गनायझेशनची मिटींग आमी दवरल्या अबाउट बूथ मॅनेजमेंट, हाव टू गेट द वोटर्स आउट. आनी थंयचो लोकांचो प्रतिसाद जर पळयत जाल्यार थंय लोकांनी डिसायड केल्लें आसा की ह्या फावट काँग्रेसीक थंय जिखून हाडपाचें. आतां फाटल्या दिसांनी तुवें चीफ मिनिस्टराचो स्टेटमेंट पयलो आसतलो. चीफ मिनिस्टर सांगता की रवी नायकाक म्हणतो श्रद्धांजली दिवपाक आमी रितेशाक तिकीट दिली. आता ह्या मुख्यमंत्र्याक हांव विचारपाक सोदता की भारतीय जनता पार्टीचो जर तर कोणी नेतो जाणे भारतीय जनता पार्टी जी वयर हाडली हाचो नेतो कोण? मनोहर पर्रीकर, स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर. सो खरी जर तर तुमकां श्रद्धांजली जर तर ताका दिवपाक जर तुम्ही सोदताले जाल्यार त्या वेळाचेर तुम्ही ताका चल्याक तिकीट दिवपाक आशिल्ली. रवी नायक हो मुळान कोण हे मुख्यमंत्र्यान पयलीं समजून घेवपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. जैव इंधन, सौर उर्जा, गोबरधन, विजेचेर चलपी वाहनां आनी पायप नॅचरल गॅस जोडणी वाडोवपा खातीर पर्यायी उर्जा स्रोतांक चालना दिवपाच्या यत्नाक गती दिवची अशें आव्हान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राज्याक केलें. तशेंच राज्याच्या सक्रीय सहकार्यान तेल आनी सैमीक वायूचो देशांतर्गत सोद वाडोवपाचें म्हत्व तांणी स्पश्ट केलें. अस्तंत आशियांत हालींच घडिल्ल्या घडणुकांक लागून निर्माण जाल्ली परिस्थिती आनी ताचो भारताचेर जावपी संभव्य परिणाम ह्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी शुक्रारा राज्याचे मुख्यमंत्री आनी राज्यपाला वांगडा व्हिडिओ कॉन्फरन्स वरवीं बसका घेतली. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेंच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.